परवरचे आमदार रोहनबाब खंवटे, म्हापशेचे आमदार आनी गोंय विधानसभेचे उपसभापती जोसुआ डिसोजा, पार्टीचे आदले आमदार आनी पार्टीचे गोंयचे IT सेलाचे कन्व्हेनर आनी लोकसभा निवडणुकीचे उत्तर गोंयचे कन्व्हेनर सिद्धार्थ बाब कुंकळकर, आमचे आदले पांद्रेचे आमदार आनी भारतीय जनता पार्टीचे स्टेट सेक्रेटरी आनी स्पोक्सपर्सन दयानंद सोपटे, हांव तुमचे सगळ्या पत्रकारांचे आजच्या पत्रकार परिशदेक हार्दिक स्वागत करता। इलेक्शन 7 मेक आनी आज 1 तारीख आमचे कडेन 4 दीस प्रचार बाकी आसा आनी प्रचाराचे 2 फेरी आमच्यो ऑलमोस्ट दोनूय मतदारसंघा भितर उत्तर गोवा आनी दक्षिण गोवा भितर पूर्ण जाल्ल्यो आसा। आमचे उमेदवार सगळ्या मतदारसंघा भितरूय वचून आयले आनी भारतीय जनता पार्टीचे सगळे कार्यकर्ते आमदार मंत्री आपापल्या मतदारसंघा भितर बऱ्या तरेन डोर टू डोर कॅम्पेन आसत, पर्सनली मेळप आसत, उमेदवाराक घेवन फिरप आसत, अशा पद्दतीचा प्रचार सगळ्यांनी आपापल्या मतदारसंघा भितर पूर्ण केल्लो आसा। आमी NDA म्हणून निवडणूक लडयतात, त्यामुळे आमचे पार्टनर MGPचे आमचे आमदार तशेंच आमचे इंडिपेंडंट आमदार हे सुद्धा सगळ्या मतदारसंघा भितर बऱ्या तरेन प्रचार फुडें व्हरत आसात। आता शेवटचो टप्पो हाच्या भितर आमी वेगवेगळ्या मतदारसंघांतल्यो बारीक बारीक कॉर्नर सभा, कांय जाग्यां पब्लीक मिटींग अशा पद्दतीचो प्रचार हो शेवटच्या टप्प्यान आमी फुडें व्हरत आसात। आमचे मुख्यमंत्री गोंयभर वेगवेगळ्या मतदारसंघा भितर फिरतात, आज ते दक्षिणेक आसात आनी हें सगळें करता आसतना एक बरो पॉझिटिव्ह रिस्पॉन्स सबंद गोंयभर आमकां मेळत आसा। वेगवेगळे पळयता पदयात्रा आसत, मार्केटांनी फिरप आसत, अशा पद्दतीचो प्रचार सगळे कडेन सुरू आसा। आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हांची सभा ही दक्षिण गोंयांक लागून 27 तारखेर जाली आनी एक प्रचंड असो त्या सभेक भरपूर अशे संख्येन मोठ्या संख्येन लोक आयले आनी एक बरें वातावरण त्या सभेच्या निमित्तान जाल्लें आसा। आमी काल आमचे NDA अलायन्स MGP आनी अपक्ष तांची एक मिटींग आमी केली आनी मागीर प्रेस कॉन्फरन्स जॉयंटली काल जाल्ली आसा आनी त्यामुळे वेगवेगळ्या भागा भितर ज्या भागा भितर MGP निवडणूक लडयल्ली त्यांच्या नेत्यांनी सगळ्यांक अपील केल्लें आसा की तांच्यांनी भारतीय जनता पार्टीचे दोनूय उमेदवार जे आसात तांकां निवडून हाडपाक लागून प्रयत्न करचे आनी ताका लागून काम करचें। आमी आज पत्रकार परिशद घेतात कारण आमी परवा बेरेस्त शुक्रार दीस उत्तर गोंयची जाहीर सभा ही म्हापसा बोडगेश्वर टेम्पलच्या समोर बस स्टँड आसा थंय जातली आनी ती सभा एड्रेस करपाक आमचे होम मिनिस्टर अमित भाई शाहजी हे येवपाचे आसात। सभा सांजी 5 वरांचेर जातली आनी उत्तर गोंयचे सगळे, कारण आमी दक्षिणेची जी सभा जाल्ली प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजींची, त्या सभेक आमी केवळ दक्षिण गोंयच्याच सगळ्या लोकांक आपयले, बरेच जाण उत्तरेंतले स्वताहून गेले, पण ह्या सभेक आमी कॉन्सन्ट्रेट करतात उत्तर गोंयचे 20 मतदारसंघातले आनी एक मोठी सभा ही आमी म्हापशा हांगासर करपाची आसा आनी ताका लागून तुमच्या माध्यमांतल्यान सगळ्यांक अपील करता की मोठ्या संख्येन तांच्यांनी अमित भाई शाहजींच्या जी मिटींग पब्लीक रॅली जातली त्या रॅलीक सगळ्यांनी उपस्थित रावचे, कारण अमित भाई शाहजी हे महाराष्ट्राची हे सभा करून त्यानंतर ते गोंयांत येवपाचे आसात आनी म्हणून ही आज आमी तुमच्या सगळ्यांक हांगाल्यान अपील करता की सगळे कार्यकर्ते वेलविशर हांच्यांनी मोठ्या संख्येन त्या पब्लीक रॅलीक उपस्थित रावचे। फाल्यां आमी आमच्या मॅनिफेस्टो जो आसा, कारण केंद्राचो मॅनिफेस्टो ऑलरेडी रिलीज जाल्लो आसा आनी फाल्यां आमी गोंयचो मॅनिफेस्टो सकाळीं रिलीज करपाचे आसात। आमचो मॅनिफेस्टो केंद्रांतलो त्या दीस जालो आनी त्यानंतर आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी गोंयांत आयले आनी तांच्यांनी पब्लीक रॅली भितर एक अनाउन्समेंट केली की आयुष्यमान भारत स्कीम जी आसा, कारण अबाव 70 इयर्स तांकां इन्शुरन्स स्कीम ना आनी त्यामुळे 70 इयर्स एंड अबाव जे आसात तांकां लागून अप टू 5 लाख पर्यंत इन्शुरन्स स्कीम ही आयुष्यमान भारतच्या माध्यमांतल्यान दिली गेली वयतली आनी त्यामुळे तेचे अनाउन्समेंट केलें आनी ताचोय फायदो मध्यमवर्गीय आनी खास करून अबाव 70 इयर्स जे एज आसात त्या सगळ्यांक मेळपाचो आसा। आनी म्हणून म्हाका दिसता की एक वाटेनच्यान भारतीय जनता पार्टीचे उमेदवार बऱ्या तरेन प्रचार चालू आसा, बरो रिस्पॉन्स पब्लिकेचो आसा आनी दुसऱ्या वाटेंतल्यान कांय जे
काँग्रेसचे NDAचे जे कॅन्डिडेट आसात उत्तर गोवा आनी दक्षिण गोवा तांकां वेळ ना, कारण तेंचे कडेन टायम भरपूर आसा आनी त्यामुळे पेपराच्या माध्यमांतल्यान आसत, प्रेस कॉन्फरन्साच्या माध्यमांतल्यान आसत भारतीय जनता पार्टीच्या उमेदवारांचेर आरोप आनी प्रत्यारोप करप तेंचे सुरू आसा. हांव पळयतालो की उत्तर गोंयचो उमेदवार जो आसा पयर केन्ना तरी तेजी मुलाखत पळयतालो आनी त्या मुलाखतीन ताणें सांगलें की आपण कॉलेज चलयतना कोणें जाणटेन म्हणटा कोंबडी दिली आपल्याक आनी ते कोंबडेची पावणी केली, म्हणजे कितें नाहक कशें कितें तातूंतल्यान कॉलेज चलयली. आनी त्यामुळे अशा पद्दतीचे, कारण थोड्या जाणांक कशें आसा की स्टोरी करपाक खूब आवडटा आनी त्यामुळे ते स्टोरी करत फिरतात, कारण तांकां वेळ भरपूर आसा. आमकां वेळ ना आनी आमचे उमेदवार उलयतात कमी पूण काम करतात, लोकांक मेळटात आनी ताका लागून भारतीय जनता पार्टीच्या दोनूय उमेदवारांचेर गोंयच्या लोकांचो विश्वास आसा. आमचे NDAचे 2014 पासून ज्या तरेन नरेंद्र मोदीजी ह्या देशाचें काम फुडें व्हरता आसतना केवळ देश फुडें वचचो व देश जगान नंबर 1 जावचो म्हणून काम करत आसात आनी त्यामुळे देशांतल्या जनतेक पूर्णपणे तांच्या नेतृत्वाचेर विश्वास आसा, त्यांच्या लिडरशिपीचेर विश्वास आसा, त्यांच्यांनी जी विकसीत भारताची संकल्पना दवरल्या तेचेर विश्वास आसा आनी त्यामुळे सगळी जनता भारतीय जनता पार्टीच्या उमेदवारा फाटल्यान उबी रावतली आनी 7 मेक मोठ्या मताधिक्यान भारतीय जनता पार्टीचे उमेदवार ज्या तरेन देशभर उमेदवार निवडून येतले 400+ आनी त्यामुळे 400+ भितर भारतीय जनता पार्टीचे दोनूय उमेदवार उत्तरेक श्रीपाद भाऊ नायक आनी दक्षिणेक पल्लवी श्रीनिवास डेंपो हे दोनूय उमेदवार मोठ्या मताधिक्यान निवडून येतले इतलो पूर्ण म्हाका विश्वास आसा. हाच्या पयलीं वेगवेगळे जे एसोसिएशन आसात तेंच्यांनी भारतीय जनता पार्टीक सपोर्ट डिक्लेअर केल्लो आसा. स्वता इंटरनॅशनल वैश्य फेडरेशन जे आसा तांच्यांनी पूर्ण भारतीय जनता पार्टीच्या उमेदवारांक आपलो सपोर्ट डिक्लेअर केल्लो आसा. रिपब्लीक पार्टी ऑफ इंडिया आठवले ग्रुप तांच्यांनी आपलें ऑफिशियल लेटर आमच्या दोनूय उमेदवारांक सपोर्ट करपाचें लेटर दिल्लें आसा. आज आमचे ऑल इंडिया राष्ट्रीय बंजारा परिशद जे आसात तेंचे राष्ट्रीय जनरल सेक्रेटरी आतां हांगा येतले आनी ते आपले सपोर्ट बंजारा समाज जे हांगा गोंया भितर रावतात तांचोय सपोर्ट ते आमकां डिक्लेअर करपाचे आसात आनी त्यामुळे सगळ्या स्तरांतल्यान विविध हातूंतल्यान प्रोफेशनल आसतले, विविध हाचे आसतले, बिझनसमॅन आसतले, सगळ्याच जाणांचो सपोर्ट भारतीय जनता पार्टीचे दोनूय उमेदवारांक बरे तरेन मेळत आसा. आमी ज्या वेळाचेर डोर टू डोर कॅम्पेनींग आमचे सगळ्या आमदारांनी, कारण आपल्या निवडणुकीक जशें काम करतात तशें सगळे आमदार ज्या भागाचेर आमदार ना त्या तांचे प्रमुख आमचे जे नेते आसात ते पूर्णपणे स्वताची निवडणूक आसा अशा पद्दतीन ते स्वता वावुरतात. काल हांवें दक्षिणेक आशिल्लो, म्हणजे हांव पयलीं काणकोण आनी मागीर कुडचड्यार दिसाक आमचे निलेश बाब काब्राल म्हणटाले की दिसाक 6 ते कॉर्नर सभा करतात सांजी, म्हणजे दिसभर फिरपाचें. आमचे आतां रोहन आसात, आमचे केदार बाब आतांच आयले हांगासर, आमचे दयानंद सोपटे आसतले किंवा जोस्वा, हे सगळे जाण आपापल्या मतदारसंघा भितर पूर्णपणे काम करतात. हांवें हांगा आसा म्हण हेंची नांवां घेतिल्लीं आसा पूण पूर्णपणे सगळे जाण प्रत्येक जाण, कारण इतले सकयल पर्यंत वचून म्हाका दिसता लोकसभेक पयल्या वेळाचेर आमदार जे आसात किंवा प्रमुख जे कार्यकर्ते आसात ते स्वता डोर टू डोर कॅम्पेन करतात. घरा इतली गरमी आसून सुद्दां आज हांव सकाळीं पेडणे आशिल्लो तेव्हा हांवें पळयलां की इतली गरमी आसताली आनी थंय फिरतना आमचे असंख्य कार्यकर्ते प्रवीण बाब आल्लेकरूय बरोबर आशिल्ले आनी त्यामुळे पूर्णपणे सगळ्यांनी स्वताक झोकून दिल्लें आसा. आनी भारतीय जनता पार्टीचे उमेदवार आमी जे मताधिक्य जे म्हणटात मॅक्झिमम मतांनी ते निवडून येवं जाय आनी त्याचें प्लॅनिंग म्हाका दिसता 100% आमी सक्सेसफूल करपाक शकतले, कारण बूथ पासून स्टेट पर्यंत जो कार्यकर्तो स्वताच्या निवडणुकीक उबो रावता अशा पद्दतीचें काम सगळ्यांनी करतात. आनी येणारे 6 तारीख पर्यंत, 7 तारीख निवडणूक जातली, 6 तारीख पर्यंत सगळेच जाण आपापल्या मतदारसंघा भितर 100% आमकां यश दिवपाक लागून पावतात. आमी सभा ती सगळ्याक भितर आनी आमी भायर खुर्च्यो हे बीन LED हे घालतले आनी त्यामुळे म्हज्या हिशोबान 15, 15, 20 ते 25 हजार इतली वेवस्था आमी थंय करतले. कारण कितें जाता की भायर ते बिकॉज ऑफ तांची सेक्युरिटी आमकां ते भायर परमिशन दिना, त्यामुळे ते भितर थंय करचें पडटा. आनी पण भायर आमी सगळें क्लीन करून थंय LED स्क्रिनी वगैरे घालप आनी 20,000+ संख्या थंय आमची येतली. इट मे गो टू 20.
खंयची ती कारण आमी ज्या तरेन उलयता ताका लक्षांत आयलें कारण गरमी आसल्या कारणान बरेच लोक भायर सरनात पूण जें मतदान जाल्लें आसा तातूंतल्यान बहुसंख्य मतदान कारण जाता कशें की भारतीय जनता पार्टीचे लोक जे आसात कार्यकर्ते सदरीत आसा आतां तुवें जर हांगले काँग्रेसचे जर विचारले जाल्यार उत्तर गोंया भितर काँग्रेसचो अध्यक्ष खंयच्या मतदार कोणाकूच खबर ना. आतां म्हापशां जर कोणाक विचारल्यार जोस्वाक सुद्दां खबर आसना की कोण काँग्रेसचो अध्यक्ष पूण भारतीय जनता पार्टीचो अध्यक्ष कोण म्हणल्यार सगळ्यांक हांव ताका आमकां खबर आसतली पण बाकीच्या लोकांक खबर आसा की बीजेपीचो अध्यक्ष त्या मतदारसंघात कोण काय म्हणून कारण ते सदरीत काम करतात केवळ निवडणुकीक काम करता अशें न्ही आनी त्यामुळे आमच्या कार्यकर्ते लोकांक निवडून हाडटले त्यामुळे आमचें प्लॅनिंग आसा की गोंया भितर 70% प्लस मतदान करून घेवपाचें आमचें प्लॅनिंग आसा आनी त्यामुळे आमी हें जें मतदान जें येतलें तें सगळें मतदान भारतीय जनता पार्टी आमचे लोक 50 प्रमुख पर्यंत आमी जबाबदारी दिल्ली आसा. पयल्या वेळाचेर आमी इतले डिटेल सकयल गेले आनी प्रत्येक जण आपली पेज घेवन बॉल्सान घेवन भोंवता इतल्या पर्यंत सगळ्या जाणांक उत्सुकता आसा आनी ताका लागून हांव पूर्णपणे सांगपाक सोदतां की भारतीय जनता पार्टीची आतां 2 फेज निवडणूक जाली ताच्या भितर भारतीय जनता पार्टीक बरे तरेन मतदान जाल्लें आसा आनी गोंयांत सुद्दां दोनूय उमेदवार भारतीय जनता पार्टीचे मोठ्या मताधिक्यान निवडून येतले. दोन फेजींनी इलेक्शन जाता पळय खूब कमी जाला हय भितर आमी हय तातूंतल्यान तेंच सांगलें हांवें तुका की जें मतदान जालें कारण जाता कशें की काँग्रेसी कडेन मुडूच ना न्ही लोकांक ते एनडीए अलायन्साचे ते कितें म्हूण करतले कारण पळय ते कितें म्हणटा प्रायम मिनिस्टर कोण आमी ठरोवंक ना म्हणटा वर्साक एक प्रायम मिनिस्टर जातकच कितें परिस्थिती जाल्या ती आमी 1996 to 98 पर्यंत अनुभवल्या. तुका आतां जर हांवें विचारलें तूं पत्रकार एक्चुअली पण तुका सुद्दां कळचें ना कोण पंतप्रधान जाले पयर कोण तरी सांगलो देवे गौडा जालो चंद्रशेखर जालो आनी इंद्र कुमार गुजराल जालो आमकांच कळना न्ही रे आमी राजकारणांत आसून त्यामुळे दर वर्साक जर बदलले जाल्यार देशाची परिस्थिती कितें जातली. तूं गेल्या 2014 पासून पळय 14 देश आमचो 11व्या नंबराचेर आशिल्लो इकॉनॉमिकली आतां आमचो देश पावलो 5व्या नंबरार कित्याक लागून बिकॉज ऑफ स्थिरता फॉरेन पॉलिसी ज्यो नरेंद्र मोदीजीन केल्यो आनी इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलप केलो फॉरेन पॉलिसी भितर हें केलें आनी हें करतना सेल्फ इंट्रस्ट दवरुना न्ही फाल्यां कितें डिलींग केलें आनी म्हाका कितें मेळटलें हें पळोवना आनी ताका लागून देश जेन्ना लिडर जेन्ना बरो आसता पळय तेन्ना बाकीच्यांक सुद्दां सगळ्यांक सांबाळून काम करचें पडटा आनी म्हणून फ्रॉम 2014 टील डेट तूं एक तरी आरोप कोणाचेर जाले जाल्यार सांगचो तुवें आनी म्हणून कितें जाता ताका लागून इकॉनॉमिकली जर आमकां बरें जावं जाल्यार लोकांक कळटा कारण आमी उलयना न्ही इकॉनॉमिस्ट जे आसात ते उलयतात आमी म्हणटा 2027 पण ते सांगतात की 25 पर्यंत देश 3rd लार्जस्ट इकॉनॉमी ऑफ द वर्ल्ड जातलो म्हणून. कोण तांचो कोण प्रायम मिनिस्टर तांचो तूं म्हाका सांग प्रायम अरे ती तर व्हडली भानगड जाल्या कशें की स्थिरता ना न्ही कोणाक कशें करप म्हणून कशें आसता पळय प्रत्येक पार्टीचें हें वेगवेगळें आसता. अशा पद्दतीचें 2000 ज्या वेळाचेर काँग्रेस वतकच जनता दल सगळे मिक्स जाले आनी केली चड दीस तिकुना न्ही ते कारण प्रत्येकाचें हें वेगळें आसता विजन न्ही ह्या 2.5 वर्सांनी बदललें न्ही ते मदींच मोरारजी जालो दुसरो जालो गेले न्ही ते त्यामुळे हांगा कशें जाता हे सगळे एकत्र कित्याक आयल्या हेंचें एक विजन आसा काय कितें ऑल दे आर रिजनल पार्टीज समाजवादी पार्टीचें एक आसलें आम आदमी पार्टी दुसरें आसलें काँग्रेस तिसरो आसतलो आनी कोण चवथो आसतलो शिवसेना आनी कितें म्हणटली काँग्रेस ती INC घड्याळाची पार्टी ती आनी कितें सांगतली हे कितें आसा आमचें नेतृत्व करणाऱ्या मनशा कडेन विजन आसा आनी गेल्या 2014 पासून आतां पर्यंत तेणें करून दाखयलें न्ही हें समोर आसा न्ही ह्या 2014 केवळ इंटरनॅशनल लेवलचें डेव्हलपमेंट केलें हातूंतय वचना मनशाचो डेव्हलपमेंट केलो आनी म्हणून तुवें जर पळयलें आसत बाय 2020 टील हें कोवीड हे पर्यंत ह्या देशा भितर BPL रेशियो कितलो आशिल्लो 22%. आज 25 कोटी लोक अबोव पॉवर्टी लायन आयल्या बिकॉज ऑफ द स्किम्स. काल ती अजय ती तांची कोण तरी लांबा म्हणून हांवें पळयलें राष्ट्रीय अध्यक्षा कोण तरी लांबा म्हणटाली संविधानाचेर कितें तरी आमी बरें संविधान हें माननात तेंचो उमेदवार जर सांगता की हें संविधान आमचें लादलें म्हणून म्हणजे कॉन्स्टिट्युशनान लादलें म्हणटात म्हणजे आनी पळय मरे तूं भारत देशान जें संविधान आसा तें संविधान आमच्या गोंयान एक्सेप्ट केलें आनी म्हणून आमी लिबरेट जातकच भितर गेले म्हणजे तें आमचें लादलें म्हणप हें कित्याचेर तूं तुज्या स्वताच्या पंतप्रधानाचो अपमान करता काय कितें बाबासाहेब आंबेडकराचो तूं अपमान करता काय कितें आनी संविधानाचेर हांकां उलोवपाचो अधिकार आसा हो जर अधिकार आशिल्लो तिणें पयलीं सांगूंक जाय आसलें ताका विचारपाक जाय तूं कितें उलयता काय म्हण लादलें म्हणजे कितें तर म्हणजे आमच्या फ्रिडम फायटराचो अपमान न्ही हो जेंच्यांनी आपलो सबंद देह त्याग केलो न्ही सगळ्यांनी आपल्या देहाचें बलिदान दिलें तेंचो अपमान हो आनी ही काल संविधान आमी बदललें भारतीय जनता पार्टी संविधान बदलपाक गेले अरे सगळ्यान आमी राष्ट्र प्रेम आशिल्ले जर कोण आसा जाल्यार ते भारतीय जनता पार्टी आमी पार्टी सेकंड म्हणटात भारत देश आमचो प्रथम मागीर पार्टी मागीर आमी स्वता
आनी हेंचे विशय वेगळोच आसा न्ही. आनी त्यामुळे हे जे लोक उलयतात तांकां विचार, कारण रमाकांत खलप कायदे मंत्री आसलो, ताका तरी विचार पडपाक जाय आसलो की बाबा तेणेन आपले त्या कॅन्डिडेटान कितें उलयलें, तेणे बाबा तुवें उलयलें तें बरोबर न्हू अशें तरी म्हणलें तेणें म्हणून ना न्ही. तो म्हापसा अर्बनचे खबरी उलयतात ते हें करत, अरे म्हापसा अर्बनचे हें केलें कोणें, तूं चॅरमॅन आशिल्लो, तुका लोन सँक्शनीचो अधिकार तुका आशिल्लो, आनी त्यामुळे तूं सगळ्यांक नाका तांकां लोनां दितलो आनी ते रिकवरी जायना म्हणून सरकारान मदत करचें मनोहर पर्रीकाराचेर तूं नाकाल्ले आरोप करता. म्हाका एक सांगपाक कितें आयिल्लो तो EDCच्यान, तेन्ना हांव चॅरमॅन आशिल्लो, म्हणजे तुका कित्याक दिवप, हांवें डायरेक्ट विचारलें ताका, तुवें जेन्ना लोनां दिल्लीं लोकांक तेन्ना तुवें म्हाका विचारून दिल्ली, तुवें लोन जाल्लें दिवपाची जर तुका अधिकार आसा जाल्यार रिकवरी करपाचो अधिकार तुवें करूंक जाय. मनोहर पर्रीकाराचेर तूं आरोप कित्याक करता आयज, कारण तांचे कडेन मुद्दे ना. आनी हांव सांगता न्ही की एखाद्या मनशाक, हांकां सुद्दां सगळ्यांक आतां आफोन हांकां वेळ ना, हे भोंवताले दनपारचे, म्हाका आतां परत भोंवपाक वचूं जाय, हांव टायर्ड उलोवपाक जायना म्हजे कडेन, परत हांव भोंवपाक जाय, आमकां वेळ ना न्ही रे, हांकां वेळूच वेळ आसा. म्हणून हांवें आज सकाळीं फोटो पळयला, खंय तरी उदीक पितना तळ्यातले खंय तरी हरवळ्या तळ्यान वचून उदक पिता, कारण टायम आसा न्ही रे, आमकां टायम ना. आनी त्यामुळे उगीच नाकाल्ले आरोप करचे न्ही. गोंयच्या लोकांक पूर्ण खबर आसा, भारतीय जनता पार्टीचें विजन खबर आसा, आनी ह्या देशाचे नेतृत्व करपी नरेंद्र मोदीजी तेंचेर ह्या देशाच्या लोकांचो विश्वास आसा, गोंयच्या लोकांचो विश्वास आसा, आनी ताका लागून पूर्णपणे गोंयची जनता भारतीय जनता पार्टीच्या फाटल्यान उबी रावतली. हाच्या पयलीं जे स्थानीक तांच्यांनी कांय मुद्दे जे मॅनिफेस्टोन बरयल्या तातूंतले बरेचशे मुद्दे मुख्यमंत्र्यान कंप्लीटूय केल्ले आसा, पण हेच मुद्दे घेवन हेच लोक जिल्हा पंचायतीच्या निवडणुकीचेरूय आरोप करताले. निवडणूक जातकच रिजल्ट लक्षांत आयलो, आमी दोनूय भागा भितर हांगा आमी 25 आज आमचे 50 जवळ जवळ 39 लोक आमचे बरोबर आसात जिल्हा पंचायत. ह्याच मुद्दे घेवन गेल्ले. विधानसभेच्या निवडणुकीक हेंच करताले ते, म्हणजे आमकां पयलीं दिसतालें की कितें जातलें, म्हणून आमी जेन्ना सगळे फिरतकच लक्षांत आयलें की भारतीय जनता पार्टी पूर्णपणे निवडून येतली. आनी ताका लागून आजूय तुका सांगता, 40 मतदारसंघां ऑलमोस्ट 2दा तरी फिरला आसतलो. आज आमी जें सांगतात पळय, उत्तर गोंया भितर 1,00,000+ आनी दक्षिणेक 50,000+ लिटान आमी निवडून येतलो. बरोवन दवर. Sir, we agree that BJP has been campaigning very aggressively and has working very hard on the ground. Leaving nothing to chance. Now, yesterday we heard that you met ex-CM Parshekar. What transpired in that meeting? ही एक गोष्ट आसा पळय, म्हजो एज अ स्टेट प्रेसिडेंट ऑफ द पार्टी म्हजी जबाबदारी प्रत्येका कडेन वचून मत मागप, ताका सपोर्ट डिक्लेअर करप. म्हाका वेळ मेळ्ळो हांव तुजे कडेन सुद्दां येतलो की तुवें म्हाका मदत करची म्हणून, कारण हांव मागता मदत. आतां मदत मागतकच दिवप काय न दिवप हें तुवें ठरोवपाचें, हांव काय फोर्स करपाक शकना. पूण म्हजो पार्टीचो एक्स कलीग, आमचो पार्टीचो आदलो प्रेसिडेंट, पार्टीचो आदलो मुख्यमंत्री, ह्या नात्यान हांव पूर्णपणे तांचे कडेन मदत, पार्टीक तुवें आमकां आमचे बरोबर रावचो म्हणून मुद्दम सांगपाक केल्लो आसा. फायनली डिसिजन हें तांचें आसा. आय कॅनॉट कोणाक फोर्स करपाक शकना डिसिजनाचेर, पण आमी बऱ्या तरेन आमचें उलोवप जालें आनी त्यामुळे डिसिजन हें तांचेर आसा, ताचेर हांव करना. आय ऑलवेज रिस्पेक्ट हिम. ना काय ना तेणे ना ना कशें जाता पळया, फायनली कितें जाता, इंडोर जें आमचें कितें डिस्कशन जाता तें हांव डिस्क्लोज करपाक शकना. बट आय ऑलवेज रिस्पेक्ट हिम. आमचो सिनियर पार्टीचो लिडर आशिल्लो तो, हांव रिस्पेक्ट हिम. आनी त्यामुळे म्हाका भितर कांयच ना. म्हाका परत वेळ मेळ्ळो जाल्यार परतूय वचूं शकता, पूण म्हाका वेळ मेळूं जाय, कारण हांव तेन्ना रातचो खूब लेट पाविल्लो तांचे कडेन. त्यामुळे हांव सगळ्यां कडेन वतलो, हांव खूब जाणां कडेन वचून मेळटा, टायम मेळटा तसो मेळटा की हांव रिक्वेस्ट करता की तुमचो आमकां समर्थन आसचें. But there is one huge scandal that is going around in the nation, where this sex scandal involving Prajwal Revana. Will this have effect on the BJP's prospects in the remaining days of election? एक गोष्ट आसा, तो म्हज्या पार्टीचो न्ही. यू मे बी अवर अलायन्स पार्टनराच्या हातूंतल्यान, कारण तांच्यांनी ताका काडूनय उडयलो, वेगळी गोष्ट. आनी त्यामुळे भारतीय कशें जाता, ह्या निवडणूक ही प्रत्येक मुद्द्याचेर वेगवेगळ्या मुद्द्याचेर ठरता. आनी एखादी निवडणूक, हो जो विशय आसा पळय, ही निवडणूक आसा, ही राष्ट्रीय पातळीवयली निवडणूक आसा. देशाचें भवितव्य कशें वतलें, भारत देशाचें आमी जें म्हणटात की विकसीत भारत, तें हें कशें वतलें, हाचेर ही निवडणूक आसा. आनी त्यामुळे म्हज्या घरा कडेन रस्तो जावना, बाकीचे आनीक बारीक विशय, हे विशय हांव निग्लेक्ट करता अशें म्हणना, पूण अशा विशयांचो वेगवेगळे, कारण तो त्या मतदारसंघात कितें प्रभाव पडूंक शकता, पण बाकी कडेन जो व्हडलो इम्पॅक्ट जातलो अशें म्हाका दिसना.
तो प्रत्येक वेळेला The entire leadership of BJP in Karnataka knew about this tax scandal, about this particular employee. Despite of that, how that BJP agreed for the candidate? आता एक आता म्हणजे कशें आता तूं जर बारीक बारीक विशय केले जाल्यार देशभराबर वेगवेगळे आता हांव दुसऱ्यांचेरूय म्हजो मुद्दो कितें आसा म्हजो मुद्दो आसा की गोंयच्या निवडणुकीच्या 2 विशयाच्या संदर्भात आनी हें करता आसतना अमित भाई शाहजींच्या मिटिंगेच्या संदर्भात आता तशें जर केलें आसत जाल्यार बाकीच्या भागां भितरले एंड बाकी तेंच्या कांय उमेदवारा विशीं वेगवेगळे आसा आमकां खबर आसना ती आनी सेकंड थींग तो जो हें आशिल्लो तो विशय त्या संदर्भांतले इमिजिएटली तेंच्या पार्टी निर्णय घेवन ताका काडलो आनी तातूंतल्यान तेची डिटेल कितें आनी कितें हातूंत वचना पूण म्हाका पूर्णपणे विश्वास आसा की आमच्या गोंया भितर ह्या विशयाचेर कांय परिणाम जावचो ना कारण आमच्या पार्टीक लागना आमी जे आसात ते आमचे 2 उमेदवार श्रीपाद भाऊ नायक आनी पल्लवी धेंपो ह्या विशयाक कांय तो रिलेट विशय येना. Sir, BJP has been priding on Nari Shakti, Beti Bachao. अरे 100% आणि आय एम फर्म ऑन दॅट आय एम फर्म ऑन दॅट आजूय हांव तुका सांगता हेच्या पयलीं एम्पॉवरमेंट महिला सशक्तीकरण ही आमी भाशणां आयकताले फ्रॉम 2014 टील डेट भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान जें केंद्राक केल्लें आसा पळय महिलेच्या संदर्भात अत्यंत मॅक्झिमम स्किमीच्या माध्यमांतल्यान आसत आमकां हांगा व्हडलो तुजो हें दिसना पण खऱ्या अर्थान महिला सशक्तीकरण जर केन्ना जाल्लें आसत जाल्यार ड्युरींग भारतीय जनता पार्टीच्या 2014 ते आतां पर्यंत जें काम केलां महिलेक जे त्रास जाताले आमी पळयताले की टॉयलेटाच्या संदर्भात विशय जर आसत आमी म्हणटाले की भारत स्वच्छता अभियानाचो नारो ताणें सुरवातीक जेन्ना लाल किल्ल्याचेर उलयलो कोण म्हणलें कितें उलयता काय म्हणून झाडू मारपाक सांगता काय म्हण ताजो परिणाम आज पळय आज तूं जेन्ना एखाद्या टुराक वयतालो पळय गाडी जर वाटेर थांबयली आनी परत गाडयेन बसतालो पळय तेन्ना तो ड्रायव्हर सांगतालो पांय सांबाळून भितर सर म्हणून पांयांक कितें लागत तें कळनासलें पण आज ती परिस्थिती येवना सगळ्या भागा भितर टॉयलेट उबे जाले न्ही रे प्रत्येक महिलेक रावपाक लागून घराचो विशय जालो प्रधानमंत्र्यान पयरूय सांगलें की येणाऱ्या हातूंतल्या भितर जे जेंच्या एखादें घर नसत जाल्यार ते घराचो वेवस्था आसत ती करपाची हें आसूं जाय आनी त्यामुळे महिला ह्या हातूंतल्यान हें आयुश्यमान भारत आसत दीनदयाळ स्वस्थ सेवा योजना आसत हाचो परिणाम कितें जालो हाचो फायदो महिलेचेर कारण घरान जेन्ना महिला आसता पळय घरान एखादो जर मनीस बरो ना जालो आसत जाल्यार लोन काडचें पडटा आनी तें लोन काडटकच तें टेन्शन कोणाचेर येता तें महिलेचेर येता सशक्त जाली न्ही ती आनी म्हणून 33% रिजर्वेशन केलें रिजर्वेशनाक इम्प्लिमेंट करपाक आनीक 2 वर्सां लागतलीं काँग्रेस आरोप करपाची असली जर करूं नासलें जाल्यार पण प्रधानमंत्र्यान सांगलें की केन्ना इम्प्लिमेंट जातलो तो लॉ जाता तेन्ना जावनी पण आमी इम्प्लिमेंट करूं जाय देशभरांतल्या सगळ्या स्टेटींनी तांच्यांनी महिला उमेदवार दिल्यो आमकां दक्षिणेक महिला उमेदवार दिली महिलांचो सन्मान आसा तो आज महिला सशक्त जाली आनी ज्या वेळाचेर ती सशक्त जाली पळय त्या वेळाचेर ते बील अपोज करपाक एकाय पॉलिटिकल पार्टीक हें जालें ना सगळ्यांक भितरल्यान नाका आसलें पण ते उलोवपाक शकले ना कारण ते प्रचाराक गेले जाल्यार महिला तांकां वगीर रावचे ना हें तांकां खबर आशिल्ली आनी म्हणून खऱ्या अर्थान आमी अजुनूय फर्म आसात महिला सशक्तीकरण सेल्फ हेल्प ग्रुपाच्या महिलांक विचार हाच्या पयलीं तांकां विवो ग्रुपाक पयशे मेळटाले काय म्हण कॉर्पस फंड दितात आनी त्यामुळे महिलेक सशक्त केली वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान मुद्रा लोन आसताले आज खंय महिला ना रे आमची दोतोरा पासून इंजिनियर पायलट रिक्षा चलोवपी ड्रायव्हर पेट्रोल घालपी महिला प्रेसाक पळय आमच्यो 2 भयणी आसात हांगासर खंय ना महिला ती सांग म्हाका तूं सायंटिस्ट आसतली आदोगाद आसतली चार्टर्ड अकाउंटंट आसतली सगळ्या क्षेत्रांत म्हणजे महिला एम्पोर्ट जाली ती आतां फाटीं उरूना महिला खूब फुडें पाविल्ली आसा आनी तेव्हा आय एम फर्म ऑन दॅट हांव त्या हाचें जस्टिफिकेशन करना तें जावं जायना चिंताजनक खबर आसा ती आनी त्यामुळे ते तेंच्या पार्टीचो विशय आसा तो तेंच्यान ताका भायरूय उडयलो आसतलो पण तो आनी हें अशें म्हणा त्यामुळे इट इज नॉट हें आमच्या पार्टीचें हें न्ही त्यामुळे महिला सशक्त जाल्ली आसा त्यामुळे महिलांचो भारतीय जनता पार्टीची सगळ्यान व्हडली ताकद जर कोण आसा जाल्यार महिला आसा मॅक्झिमम तूं येवन सावथ गोंयाक किंवा खंय वचनी आमचे पळय महिला मिटिंगेक जास्त महिला आसतात त्या महिलांक पूर्ण खबर आसा भारतीय जनता पार्टी ही एकच मेव पार्टी आसा एक केवळ फटयतात म्हणून जशी काँग्रेसचो नारो आसलो गरिबी हटाव शेवट पर्यंत गरिबी हटोवना प्रत्येक वर्सा लोकांक दिसलें फुडल्या वर्सा मतां मरे गरिबी खंय तरी कमी जातली म्हणजे जावना आमी नारो दिना प्रत्यक्ष करतात आमी सर थँक्यू मतदानाक मागे 6 दीस उरलेले आसा तुमी आतां सांगले की मोठ्या प्रमाणात सगळे कडेन प्रचार चाललेलो आसा अशे परिस्थितीत एक मतदारा मध्ये अथवा विरोधकूय आज प्रचार करतात की भावून गेल्या 5 वर्सांत कांयच करूंक ना तो कितपत फरक पडूं शकता लोक जे उलयतात ते भावून पुस्तक रुपी ते हें केल्लें आसा आनी सेकंड थींग गेली 10 वर्सां भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आसा इनडायरेक्ट डायरेक्ट एखादें मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट सेंट्रल प्रोजेक्ट तो
भाऊचो रोल आसात भितर न्ही. आयुष हॉस्पिटल जालें, भाऊचो रोल आसात. मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल जालें, भाऊचो रोल आसा. त्यामुळे मध्य भारताची ट्रेन सुरवात जाली, भाऊचो रोल आसा. आमी हांगा एक्सपोजिशन लागून थंय आतां डेव्हलपमेंट वर्काक आमी पंतप्रधानान थंय हें केलें, फावंडेशन स्टोन घाला ऑनलायन वर्च्युअली. थंय आज डेव्हलपमेंट जातलो. आनी तेच्या भायर त्याचो MP माध्यमांतल्यान, MPLAD स्किमीच्या माध्यमांतल्यान तांच्यांनी बऱ्योचश्यो स्किमी केल्या. जे बुकलेटूय तांच्यांनी केल्लें आसा. जे उमेदवार हांगा जे दक्षिण उत्तरेक जे आसात ते तेंचेर जे आरोप करतात, ते 96 खासदार आशिल्ले, तेंच्यांनी आपल्या फंडाचो कितलो उपयोग केलो. तेंचे उरिल्ले पयशे आमचे आतांचे एग्रीकल्चर मिनिस्टर रवी बाब नायक हांच्यांनी सगळ्या लोकांक एम्ब्युलन्सी दिवन उडयले त्या वेळाचेर. तेंचे पयशे ते उरलेले. ते आपलो MPLAD स्किमीचे पयशे खर्च करपाक शकले आनी दुसऱ्याचेर आरोप करपाक सामकें इजी आसा. त्यामुळे एक दुसऱ्याचेर आरोप करतना दुसरी बोट आपल्यारूय येता हें तांच्यांनी लक्षांत दवरचें. थँक्यू व्हेरी मच.